कोविडाक लागून पयलीं आमी कोणी मरतकच तिसरे दिसा आमी एश काडटाले, सारें काडटाले म्हणटात आमी. मागीर 10वो दीस, 11वो दीस, 12वो दीस तें चालू आसतालें. पूण आतां इतली काकूट दिसताली की आमी तें करूंक शकनाशिल्ले, कित्याक इतले बॉडी येताल्यो की 4 वरां भितर आमी ते बॉडी ते एश काडटाले. एकदां तर अशी परिस्थिती जाली, म्हाका नांव याद जायना, ते चलो आनी चली थंय उबी रावल्या भायर स्मशानाचे. आनी तें आमगेलो तो आबा म्हूण मनीस आसा, तो बॉडी ताजी बापायची लासता ती पळयली. ताणें म्हळें पळय म्हणपाक लागलो, भाई आपले बापायचे लासप तो करता, आपूण आसतना आपल्याक करूंक शकना म्हूण. खरी काकूट दिसपाक लागली. कोवीड जेन्ना स्टार्ट जाल्यार जवळ जवळ 5 वर्सां आतां जाली, तेन्ना पयलीं आमगेले म्हणजे नॉर्मली 1-2 प्रायवेट बॉडी कोविडाचे खूब जाताल्यो बॉडी. आनी लोक सामके हेल्पर पसून कोविडाक करपाक येवपाक बॉडी त्रास करताले. चड तांकां खाताले कित्याक आपलो चलो. म्हाका खूब जाणांनी सांगलें चलो आसा पूण चल्याक तें करूंक मेळ्ळें ना. कारणां दे न्यू. आनी ते चल्याकूय धाडचें नाशिल्ले, भंय आशिल्लो मनांत. पूण ते सदांच सांगताले पळय आमची पळय परिस्थिती पळय, चलो आसा, 2 चले आसा, 3 चले आसा, पूण बापायचे लास्ट रायट्स ते करूंक शकले ना. थंय तांकां ते खूब दुखताले. तुम्ही पळयतात GNH.